बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. येया तुम्ही समेस्त म्हजे सरशी कश्ट तेल्यानो आनी वस अनुभवयतेल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. मातेवाचो वांजेल आवस्वर 11 वोळ 20 आनी 8. मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28. जेजू आपयता तर जेजूक आमी लागीं सरया, ताचेर नदर घालया, ताका अर्घ आनी होगलाप दिवन ताचें आराधन कर, ताचें तावन बुजावण कृपा आनी आशिर्वादा जोड घेवया. गावयान तें गीत जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या. E25 on page number 121. 1, 2, 1. जेजू आपयता, जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या. जेजू आपयता, जेजू आपयता, जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या. जेजू आपयता. धैर्यान आमकां भरता, तुका आमची पोसता. धैर्यान आमकां भरता, खंयच्याय घडयेर भुलो दिल्यारी तक्षण जेजू लागीं आसता. खंयच्याय घडये भुलो दिल्यारी तक्षण जेजू लागीं आसता. जेजू आपयता, तुका जेजू आपयता, जेजू आपयता आपल्या गोपांत तुका आपयता. म्हाका तुका गोपांत आपल्या. जेजू आपयता. अनुभव कर म्हज्या भावा भयणी, जेजून आपोवचें, ताणें हात विस्तारून तुका आपोवचें. धांव ताच्या गोपांत, ताका आराम धर, पटलून धर. तो तुका आपल्या भोपवित्र काळजाक आराम धरतलो, तुजी सर पिडा गुण करतलो, सर तुज्या तत्वार पयस करतलो, तुज्या बिझनेसाचेर, व्यापार वैभटाचेर, तुज्या आस्ती बदिकाचेर, तुज्या फुडाराचेर, तुज्या शिकपाचेर, तुज्या येवजणेचेर, तुज्या शेताभाटांचेर, तुज्या कुटुंबाचेर, तुज्या संस्थेचेर, तुज्या हर एका कार्यक्रमाचेर तो आशीर्वाद घालतलो. तो पदवेदार, तो सत्यवंत, तो पिडा गुण करतो देव, तळभरांचो सर्वेस्पर, ताका साथ जाल्लें कितें आसना. तुज्या जिवितांत वर्तनी अजापां, विस्मितां आनी अद्भुतां कर. तुज्या जिवितांत ताची पदवी दाखयतलो. कश्टान सांप्रताना, नश्टानी अडसताना, कश्टान सांप्रताना, नश्टानी अडसताना निराश नाका. धैर्यान आपय तो तुका भोकलून धरता. निराश नाका. धैर्यान आपय तो तुका भोकलून धरता. जेजू आपयता, जेजू आपयता
आपयता हो मोगाच्यानो आज मरियम एक सर्गा संसाराची राणी म्हण कुरवार केल्लें फेस्त. Mother Mary is crowned by our Heavenly Father as the Queen of Heaven and Earth. What a glorious day. Mother Mary had lots of sufferings on earth. या संसारात असताना मरियम कितले कष्ट, कितले कितले दोगदोणी, कितले दुखां तिका आसली, पण देवान तिका कुडीच आत्म्या समेत सरकार वेले आनी थंयसर सर्गा संसाराची राणी म्हण कुरवार केलें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तिजी भुरगीं आमी आज संतोश पावता. एक दीस आमच्या माये सांगता सर्गार आमी आसतल्या, ती आमची राणी जावन आसतली आनी जेजू आमचो राय जावन आसलो. देव बापूस ससनाच्या ससनाक आमकां ताच्या राज्यांत राज्य करूंक अधिकार चलोवंक आमकां फावो करतलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आज देवान दिवचो संदेश मोगाचे न्हू जो आमच्या वांजेलांत आसा 16व्या वस्त्रांत 30 आनी 3 वळेरी. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 33. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा, मुझे थंय समाधान मेळचे खातीर, मुझे थंय समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती तुमकां सांगल्यात, संगती तुमकां सांगल्यात. संवसारांत तुमकां खन बेजारां आसतलीच, पूण धैर्य घेया, हांवें संवसाराचेर जैत वेलां. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. समियान जेजू तुझे थंय समाधान मेळचे खातीर तुज्या पवित्र पुस्तकांत हांव तूं म्हज्या लागीं उलयताय. ह्या संवसारांत आमकां खन बेजारां आसतलीच, पूण आमी धैर्य जय, कित्याक तुवें संवसाराचेर जैत वेलाय आनी तुजे थंय आमकांय तूं जैत दिताय. मरियमायेक वर्तें जैत देवा बापान लाभयलें. तिच्या कश्टा उपरांत तिका मान लाभलो, तिका महिमा लाभली, तिका कुरो मेळ्ळो. म्हाकाय कुरो राखून आसा. देखून म्हज्या कश्टा अनवरांत हांवें संतोशान जियोंक म्हाका कृपा दी. म्हाका न्हू रोमाकारां बरयलें पत्र 5 वस्त्र 3 वळ हेंच म्हणटा. रोमन्स चॅप्टर 5 वर्स 3. म्हज्या उपरांत सांगा, तितलेंच न्ही आमच्या कश्टा अनवरांती आमी संतोष पावता, कित्याक कश्ट अनवरां आमकां सोंसणीकाय एक वाट करतात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. वय समियान जेजू म्हज्या कश्टा अनवरांती संतोष पावोंक म्हाका तुजी कृपा दी. म्हज्या कश्टा अनवरां मुखांतर सोंसणीकाय म्हाका मेळोन दी. हांवें सोंसणीक जायशें कर. अर्गां जेजू, होगळाप जेजू, जय जय जेजू. आतां घेवया आमी सान पेद्रूचें पयलें पत्र 5 वस्त्र 6 वळ. 1 Peter chapter 5 verse 6 and then 7. ह्याच खातीर तुमी संतोष पावा. आतां थोड्या काळाक थरावळ कश्ट तुमकां सोसूंक मेळटा जाल्यार कितें जालें? फुटाक घालन व्हरोन पळयल्या नश्वर भांगारा प्रास चड मोलादीक जावन आसलेलो तुमचो भावार्थ जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जाल्ल्या वेळार कीर्त मान आनी महिमा जोडूंक तुमकां फावो करतलो. पळय समियान जेजू मरियमची माय, तिका आमची आवय जावन तुवें दिल्याय. तिच्या कश्टां उपरांत तुवें तिका मान, कीर्त आनी महिमा फावो केली. तिचे थंय आमकांय सर्गींचो वैभव, सर्गींचो प्रतिफळ, सर्गींचो महिमा राखून आसा. ह्या बरोवशान जियोंक आनी ह्या संवसारांत तुवें दिल्लें मिसांव जारी करूंक आमकां कृपा दी. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून म्हाका जेन्ना सगळ्या सृश्टे सांगात आमी एक गीत गावया. हें कन्नडा गीत. ಸರ್ವಸೃಷ್ಟಿಗಳು ಸ್ತುತಿ ಹಾಡುತ್ತಿದೆ, ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಜೀವರಾಶಿಗಳೆಲ್ಲವೂ ಸ್ತುತಿಸುತ್ತಿದೆ, ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಸರ್ವಸೃಷ್ಟಿಗಳು ಸ್ತುತಿ ಹಾಡುತ್ತಿದೆ, ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಜೀವರಾಶಿಗಳೆಲ್ಲವೂ ಸ್ತುತಿಸುತ್ತಿದೆ, ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹೋಸನಾ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹೋಸನಾ.
ಸುತ್ತಲೇ ಹಾಡಿದೆ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಸೂರ್ಯ ಚಂದಿರರು ಎಲ್ಲ ತಾರೆಗಳು ಬೆಳಗುತ್ತ ಹಾಡಿದೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಮಿಂಚು ಗುಡುಗುತ್ತಲೇ ಆರ್ಭಟಿಸುತ್ತಲೇ ಹಾಡಿದೆ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹೋಸಾನಾ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹೋಸಾನಾ. थोडा संतोष, थोडा आनंद. या कमच्या स्तुती भावना पाहून जाऊया. ಗುಡ್ಡಗಳು ತಲೆ ಎತ್ತುತ್ತಲೇ ಹಾಡಿದೆ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಜಲರಾಶಿಗಳು ಜುಡು ಜುಡು ಎನ್ನುತ್ತಾ ಹರಿಯುತ್ತ ಹಾಡಿದೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಬೆಟ್ಟ ಗುಡ್ಡಗಳು ತಲೆ ಎತ್ತುತ್ತಲೇ ಹಾಡಿದೆ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಜಲರಾಶಿಗಳು ಜುಡು ಜುಡು ಎನ್ನುತ್ತಾ ಹರಿಯುತ್ತ ಹಾಡಿದೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹೋಸಾನಾ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹೋಸಾನಾ. ಗಿಡ ಮರಗಳೆಲ್ಲ ತೂಗಾಡುತ್ತಲೇ ಹಾಡಿದೆ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ವನ ಪುಷ್ಪಗಳು ಪರಿಮಳ ಸೂಸಿ ಅರಳುತ್ತ ಹಾಡಿದೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಗಿಡ ಮರಗಳೆಲ್ಲ ತೂಗಾಡುತ್ತಲೇ ಹಾಡಿದೆ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ವನ ಪುಷ್ಪಗಳು ಪರಿಮಳ ಸೂಸಿ ಅರಳುತ್ತ ಹಾಡಿದೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹೋಸಾನಾ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹೋಸಾನಾ. सगळ्या गोष्टी सांगता, सगळ्या वनभक्ती सांगता, सगळ्या मंगती सांगता, सुपना सांगता, मस्ते सांगता. देवा अर्गानी होता. ಸರ್ವ ಪಕ್ಷಿಗಳು ಚಿಲಿಪಿಲಿ ಎನ್ನುತ್ತಾ ಹಾರುತ್ತ ಹಾಡಿದೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಮೃಗಚರಗಳೆಲ್ಲ ಕೂಗಿ ಗರ್ಜಿಸುತ್ತಾ ಮೊಳಗಿದೆ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಸರ್ವ ಪಕ್ಷಿಗಳು ಚಿಲಿಪಿಲಿ ಎನ್ನುತ್ತಾ ಹಾರುತ್ತ ಹಾಡಿದೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಮೃಗಚರಗಳೆಲ್ಲ ಕೂಗಿ ಗರ್ಜಿಸುತ್ತಾ ಮೊಳಗಿದೆ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹೋಸಾನಾ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹೋಸಾನಾ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹೋಸಾನಾ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹೋಸಾನಾ. Praise the Lord. Hallelujah. बरी मायक सर्गा संसारची राणी म्हण कुरवार केल्ल्या ह्या फेस्ता दिसा मोगाच्यानो आमी नियाळ करता ह्या संवसारांत आमकां कश्ट दूख आसताच. आनी ह्या कश्टां दुखां विशयांत आमी नियाळ करता आसतना आमी बरें करून समजून घेवचें कश्ट दुसरे आनी कश्टोवचें दुसरें. कश्ट हर एकल्यांक आसात गे. तुमकां आसात गी, म्हाका आसात, शिकलेल्यांकी आसात, शिकनासलेल्यांकी आसात, शहरांत आसतल्यांकी आसात, हळ्ळेंत आसतल्यांकी आसतात, भोव ग्रेस्त मनशांकी आसात, भोव दुर्बळ्याकी आसतात, बरी भलायकी आसून बारी सोबीत सुंदर आसल्यांकी आसात, कांय सबाय नासतना व्हड पीड आशिल्ल्या कश्ट जाल्ल्यांकी आसात. जॉब आसो बूक आमी काडल्यार 14वा वर्स पयली वड
बुक ऑफ जॉब चॅप्टर 14 वर्स 1. स्त्रिये उद्देशी जल्माल्लो मनीस थोड्याच दिसांचो आनी कश्टांनी भरलेलो, एका फुला भाशेन फुलता. दुसरी वळ म्हणटा वर्स 2. एका फुला भाशेन तो फुलता आनी तो भावता. एक सावळे भाशेन राव नासतना वेगी वेगी तो धांवता. हें देवाचें उतर प्रारंभ जाता ओ मॉर्टल म्हणून. मनशांक एक नांव जावन असो मॉर्टल म्हळ्यार नाश जावंचे तसलो मनीस. स्त्रिये उद्देशी जल्मालो मनीस. मॉर्टल हू इज बॉर्न ऑफ ए वुमन. आका ह्या संवसारांत कश्ट आसताच, कित्याक तो नासाच्या वाटेन आसा. ताजी कूड आज न्हय जाल्यार फाल्यां मरता. तर ह्या संवसारांत कश्ट आसतलेच, पूण ताणें कश्टोवचें न्ही. हाचो अर्थ कितें? म्हाकाचें न्हू, आमकां सगळ्यांक जिवितांत कश्ट आसता. जल्मातनाच कश्ट आसात. हांवें आयकल्ल्या प्रकार एक भुरगें जल्मात आसतना जर तर तें रडना, नर्स कितें करता, ताका एक मारता. रप्पा मारल्या तक्षण भुरगें बॅ म्हण भोव मारता. भोव मारल्यार सगळ्यां संतोश, जीव आसा म्हण अर्थ. तशें म्हळ्यार जीव आसल्यांक ह्या संवसारांत कश्ट आसात. आनी अकरेक आमी मरतना केदो व्हडलो मनीस जाल्यार जावन दी, कितलो शिकलेलो जावन दी, कितलोय ग्रेस जावन दी, ताका व्हरून उडोवचें त्या फोंडांत मात न्ही, ताचे वयर माती उडयतात. म्हणजे जल्मल्ल्याक हर एकल्याक कश्ट, पिडाशिडा, अनवरां, समस्ये, तत्वार, दगदोणी, संकश्ट सुकलेले नात. देखून जेजू म्हणटा जुवांच्या वांजेलांत 16व्या वसरांत 33व्या वडीर जॉन चॅप्टर 16 वर्स 33, तुमकां मुजे थंय समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांव तुमकां सांगल्यात. ह्या संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय आसतलीच, पूण तुमी धैर्य घेया, तुमी खुशाल बरी जाया. इंग्लीश शब्द बी चियरफुल फॉर आय हॅव ओवरकम द वर्ल्ड. म्हाका न्हू मोरये मायेच्या सेगुणा पैकी एक सेगूण जावन आसा. मोरी माय केदाळ खुशाली. शी वॉज ऑलवेज चियरफुल, नॉट बिकॉज शी हॅड नो सफरिंग्स, नो डिफिकल्टीज. शी हॅड enough sufferings, difficulties, but she was cheerful, for she always experienced the Lord with her. सोमी तिच्या सांगात आसा, देव तिच्या सांगात आसा, हे तिने अनुभव केले. देखून कश्टा दुखांत ती संतोष पावता. देखून तिच्या कश्टा दुखांत तिका सोंसणीकाय मेळ्ळी. कश्टा दुखां वरवीं कितें बरेंपण आमकां लाभता. सांत पावल आमकां सांगता रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत 5व्या वसरांत 3ऱ्या वळीरतां, रोमन्स चॅप्टर 5 वर्स 3 ऑनवर्ड्स. तितलेंच न्ही, आमच्या कश्टा अनवरांत आमी संतोष पावता, कित्याक कश्ट अनवरां आमकां सोंसणेकाय एक वाट करतात. वेन वी हॅव सफरिंग्स, डिफिकल्टीज, इट लिड्स अस टू पर्सिवरन्स, इट लिड्स अस टू पेशन्स. म्हूण दर्शन ती सांत पावलाच्या उतरांनी आमकां समजता आमची तिरासाण ते कश्ट पारकितात. आनी ह्या वरवीं आमचें ती भरवशाचें मूळ उदेता. देखून आमी निराश जायना. बघा देवाचो मोग आमच्या काळजांत भरोन वमतोच्या मापान वतलो आमकां अनुभव जातलो. मोगाचें न्हू, ह्या संवसारांत मात्र कश्ट उडास जरा. सरकार कश्ट नात, सरकार संकश्ट नात, सरकार कश्टांचे सयत ना. देखून आमी वाचता उगडापणाच्या बुकांत 20 आनी 1 वसरांत 4थ्या वडीर बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 21 वर्स 4, तांच्या दोळ्यांतलीं दुखां सर्वेस्पर देव पुसून काडटलो. मरण वा वेळाप, रडणे वा दूख आनीक आसची नात, कित्याक आदलो संवसार सगळोच नाश जावन गेला. When you go to heaven we realize, yes, there is a beautiful sky, there is a beautiful earth there. सोबीत सुंदर आकाश, सोबीत सुंदर भूंय, सोबीत सुंदर मनजाती, सोबीत सुंदर सुकणी सांवजां, सोबीत सुंदर थंयसर ती प्रकृती, तें वातावरण, आनी सोबीत सुंदर थंयसर विविध तरांच्यो चटवटक्यो, विविध तरांची ती कार्यक्रमां, संतोष, उल्हास, मजा सगळी आसतली. मोगाचें न्हू, पूण एका मात्र आसचें ना. खोटेपण, पातक, अन्याय, दगदोणी, एकामेकां मोस करचो, दोगो दिवचो असलें कांयच आसचें ना. ताचे बदलाक देवापाच्या मुखामळांच्या परजळांत आमी सासणाक सूख भोगतल्या. ह्या बरवशान आमी जियेल्ल्या वेळार मोगाचें न्हू, ह्या संवसारांत आमकां कश्ट आसल्यार, दोगदोणी आसल्यार आमी संतोशान उमळटल्या, कित्याक एक दीस आमकां सरकार व्हरतो मान महिमा राखून आसा. मोरये मायेक तो मान महिमा लाभलेलो आज आमी उडास करता. ती सरकार संवसारची राणी जाली. ह्या ऑगस्ट म्हयन्यांत 10 तारखेर सा लॉरेन्स विशान नियाळ केलो. ताका कायलीर बसतना सयत संतोशान उमळ्ळो. ह्या म्हयन्याच्या त्या पयल्या दिसा
थंयसर आमी नियाळ केलें सांत आल्फोन्स लिगोरी. ताकाय कश्ट आसले. सांत डॉमिनिकाचो उडास काडलो ह्या म्हयन्यांत. आमी ह्या म्हयन्यांत उडास करता सांत पियूस दाव्याचो, सांत बर्नार्डाचो, सांत मोनिकाचो, सांत आगोस्तीनाचो, सबार सांता भक्तांचो. सगळ्यांक कश्ट आसले. आनी विशेश जावन ऑगस्टाच्या 15 तारखेर भारताचो स्वातंत्र्योत्सव तो मेळाचे जाल्यार सबार स्वातंत्र्याच्या योद्धांनी म्हळ्यार झुजाऱ्यांनी आपलो जीव दिवन कस सोसून भारत देशाक स्वातंत्र्य जोडून घेतलें. पूण मोगाचें न्हू ते कश्टोंक ना. ते कश्टाले पूण कश्टोंक ना. म्हणजे थंयसर एक ताफावत आसा. मोगाचें न्हू एक गोबायले तांच्या जिवितांत जायते कश्ट म्हाका सांगतली. त्या स्त्रियेची आवय सरली. इल्ल्या म्हयन्यांनी बापूय सरलो. आनी थोड्या म्हयन्यांनी घोवाचोय बापूय सरलो. ताच्या थोड्या म्हयन्या उपरांत ताची आवय सरली. 4 मरणां एका वर्सा भितर जालीं. आनी त्याच दिसांनी तांच्या दुयेक लिव्हराचे समस्या जाले. इस्कॉलरशिपचें भुरगें लिव्हराचे समस्या जॉन्डीस जालें, सट जालें. आस्पत्रेंत 10 दीस रावचें पडलें. भुरगो आसलो ताकाय पोटांत एसिडिटी गॅस्ट्रायटीस जालें, समस्या जालें. आनी शिकपांत तो इल्लो फाटीं पडलो. आनी म्हणटा ती कश्टां वयर कश्ट, कामाच्या जाग्यार समस्या जाले, पयशांचो तत्वार जालो. आनी त्या वेळार ती भारीच निराश जाली. जिवीतच नाका म्हण बगलें तांकां. पूण म्हाका देवाक अर्गां ती दैवीक मंदिराक आयलीं. हांगासर रेतीर केल्या उपरांत तांकां जायतो भरवोसो आयलो. भरवोसो आयलो, पातयणी आयली. तशें म्हळ्या उपरांत कश्ट ना म्हणून न्ही. ताजे उपरांत 1-2 वर्सां जायची जाल्यार त्या पत्नीक त्या स्त्रियेक कॅन्सर बीड आयली, गर्भाचें कॅन्सर. म्हाका न्हू तांणी म्हाका आपयले वरें तांकां मेळोंक हांव गेल्लो. पूण तिच्या तोंडार हांसो. कॅन्सर पीड आसा हांसो. हें म्हळें येदो व्हडली कॅन्सर पीड आहा, तुका पोटांत विशेश दूख आसूंक पुरो, इतले कश्ट आसूंक पुरो. आनी डाक्टरान सांगलां पुरो पळय जायते कश्ट आसा. ताणें म्हळें पळय डाक्टरान म्हणा भारी सिरियस आसा, सांगूं जायना. 1 या 2 वर्सांच्या वयर असल्या पिडेन तूं वाचना म्हणून एक्सपर्ट मनशांनी सांगलां. जाल्यार संतोश. कित्याक आमी रेतीरेक आयिल्ल्या वेळार आमी जाणा जाले हांव देवाक आसा जालें कितेंच ना. देव सर कश्टांचेर आमकां जय दिता. ताणें एक उतर उलयल्या पुरो आमची पिडा गूण जाता. आमच्या जिवितांत पिडा शिडा कश्ट आसल्यार देवाची मांडवळ. देखून तिच्या तोंडार मोगाचें नांव संतोश. आनी उपरांत देवाक अर्गां सर्जरी बऱ्या तरान जाली. आनी उपरांत किमोथेरपी जाली, रेडिएशन जाली, संपूर्ण तरान बरी जाल्या. आपल्या भुरग्यांक घेवन ते सगळें कुटुंब हांगासर येवन देवाक अर्गां आनी होगलाप दिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाचें नांव आजचे सण आमी जाणा जायची. आमच्या जिवितांत कश्ट देवान दिवचें न्ही. देव मरण कश्ट दिना. देंवसारांत सैतानांत आमच्या जिवितांत येवचें. जेन्ना आमची दिश्ट आमी समयाचेर खंयसयना, सर्गाचेर खंयसयना, तेन्ना आमी चिंता हे कश्ट शाश्वत म्हणून. त्या दळाक कश्टांच्या वयर आमी कश्ट जाता. कश्टांत थंय मोगाच्यान आमी कश्टोवचें न्ही. कश्ट आमच्या जिविताचो वांटो म्हूण आमी स्विकार केल्ल्या वेळार आमी कश्टान बगार कश्ट आमकां सोंसणीकाय दितात, आमची तिरासाण पारकितात आनी आमकां बरोवसो दितात. एक ल्हानशें कश्ट हांवें सोंसल्यार सर्गार म्हाका व्हरतो प्रतिफळ आसा. सो मी जेजून म्हळां एक कोप शेळें उदक कोणाक दिवंक तुवें इल्लें कश्ट सोंसल्यार म्हळ्यार एक कोप शेळें उदक दी जाल्यार तुवें भितर वचचें, कोप काडीचें, कोप धुयचें आनी बरें उदक आसा जाल्यार तें वतीचें, ना जाल्यार बरें करून उकळ नितळ कर तें उदक तातूंत वतीचें. आयिल्ल्या मनशाक बसयचें, ताचे कडेन मोगान उलयचें, ताका दिचें, तोंड काडचें, मेहनत काडचें. पूण ताका सयत सर्गार व्हरतो प्रतिफळ आसा जाल्यार तुवें जावन कस असल्या वेळार कितलो प्रतिफळ आसा. सांत भक्तांनी मोगाचें न्हू असल्या बरवशान ह्या संवसारांत कस असले, मरियमेन तसले कस असले. तर मोगाचें न्हू आमच्या कश्टा अनवरांक आमी भियोवचें नाका. आमच्या कंतराच्या बुकान हें कंतर आसा E59 पेज नंबर 142 142. मोळप कसलोन फासलोन पडोदी भूंय कांपोन सोंपोदी विश्वासी मुजो मोक्त बाळसो सोमसोना केदी. मोळप कसलोन फासलोन पडोदी भूंय कांपोन सोंपोदी विश्वासी मुजो मोक्त बाळसो सोमसोना केदी. विसरत गाये कावय आपल्या पानोचीवच्या तानुल्या आवय तरी विसर पड हांव तुका विसरसोना. मोगाच्या समियाच्या ह्या मोगाचेर पातयेवन आमी विविध देसां खातीर आज मागया. आमी
देवा करगा आनी होगळा जो कोण आज जन्म दिवसाचे आशितात तांचे बसत विन्सेंट लोबो गोरेगांव ईस्ट, जेसिका सुवारेस पावंजे, लिविशा सियोना रोड्रिगस मीरा रोड मुंबई, 78th बर्थडे इवेट जॉन फर्नांडिस मारगांव गोवा, 20th वेडिंग एनिवर्सरी उर्बान शर्मिळा सिक्वेरा किरे. देवा करगा आनी होगळा दिता तांच्या जिवितांत वर्ती अजापां विटमीत अनुभव केली. जेसू बाळकाच्या मनाक मोनिका सिक्वेरा ताणे, रोहन एनोला डिसोजा कैकंबा, एनेट मँगलोर दुबईंत सबारपोटीन प्रयत्न केले. ड्रायव्हिंग लायसन्स मेळोना उपरांत मेळिल्ल्या पासत एक बिझनेस स्टार्ट करता आसतना परमिशन आनी जावंक ना, पूण दैवी कलोरित्र मंदिरांत विनवणी घाल्या उपरांत ते बिझनेस प्रारंभ करूंक साध्य जाल्ल्या वरवीं कॅन्सर पिडा गुण जाल्ल्या वरवीं बरी सैरीक जाल्ल्या पासत आनी IELTS OET एग्जाम बरोवंक बरो साध्य जाल्ल्या पासत बरें काम मेळिल्ल्या पासत आनी परमनंट विजा थंयसर जर्मनींत लाभल्या पासत ह्या सर बरेपणा पासत देवा अर्गा आनी होगळाप दिया. अर्गा आनी होगळाप तुका समिया जेजू. अर्गा आनी होगळाप तुका समिया जेजू. आतां आमी विविध त्यासां पासत मागया एक नवें बरें घर मेळच्या खातीर म्हाका उलो दिला. एनेट मँगलोरीच्या त्यासां पासत आमी मागया. घराचें काम सुरू केलां तें काम घराचें काम अखेर जावचें पासत मागया. फ्लेवी कार्डोजा म्हणली देवान तिचेर आशिर्वाद घालचे पासत आमी मागया. तशेंच लिडविन डिसोजा तेणें IELTS OET एग्जाम बरयल्या तांतूं बरें रिजल्ट येवन पास जावचे पासत अशें ताच्या भयणींनी परीक्षा बरयल्या तांतूं पास जावचे पासत मागया. प्रेसिला डिसोजाक बरी लायकी मेळचे पासत मागया. ल्हान भुरग्यांची बिडा गुण जावचे पासून मागो उलो दिला. पळय घराचें काम सुरू केलां, पयशांची विलवरी जावच्या पासत लोन काडूंक प्रयत्न केला, लोन पास जावचे खातीर मागो उलो दिला. तशेंच बरी सैरीक जावच्या पासत आनी खासारी जिवितांत भुरग्यांचे देणे लाभच्या पासत भुरगें ऑटिझमांत कश्ट जाता तें भुरगें बरें जावचें पासत मोबायला मदें समस्या आसा तांतें देवान निवारचें पासत. दुबईंत दुवेचें शिकार जालां वेळार एक काम मेळचें पासत. गोवाचें काम तितलें बरें ना, आपणाकी काम ना, दुवेक शिकोवन जालां दुबय आसा थंयसर काम मेळचें पासत आनी बांयक कोण जें म्हण चिंतल्या ह्या वर्सा तांतूं बरें उदक मेळचे खातीर मागो उलो दिला आनी गाद्यांत बरें बेळें जावचें पासत मागो उलो दिला. सगळ्या त्या पासत सांगाता मेळोन आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आज ब्रेस्तारा दिसा 22 तारखेर संजेर तावन हांगासर विशेष बऱ्या भलायकेची आनी सुटकेची रेतेर प्रारंभ जाता. 22 तारखेतान 25 तारखे पर्यंत आसा. शुक्रार शनवार आयतारा दनपारा पर्यंत रेतेर आसा. ह्या रेतीरीन चड आनी चड लोकांनी फायदो चडच्या खातीर आमी मागया आनी येवच्या हप्त्यांत एका हप्त्या उपरांत हांगासर 20 आनी 9 तारखेतावन 30 आनी 1 तारीख शुक्रार केवल ब्रेस्तार शुक्रार शनवार ब्रेस्तारा सकाळीं येवंक ब्रेस्तार शुक्रार शनवार 3 दिसांची प्रायवंताची विशेष रेतेर आसा. पळय प्रायवंतां शनवार दनपारा पाटी वयशेत ह्या रेतीन चड आनी चड प्रायवंतांनी 50 वर्सां उतरलेले येवन हांगासर बरेपण चडच्या पासती आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आतां आमी मरण पावल्या समेस मालगाड्या पासत आमी मागया. देवातीन फेलिसियन रिचर्ड डिसोजा राणीपुरा, विक्टर आनी मॅगदलेन वॅलेन्सिया, ग्रेसी पिंटो कुलशेकर, रेमंड डिसोजा आनी कुटुंबां सरलेले मालगडे, जेरोम फर्नांडीस बेळूरू, पीटर गोम्स मीरा रोड, रॉनाल्ड जॉन वास घाटकोपर, जेकब आनी जॉन वॉल्डर मुलुंडू, मेरी लोबो मुलुंडू, 14th डेथ एनिवर्सरी मिस्टर एलियास कुटिना वासई वेस्ट मुंबई, जॉयलिन सुवारेस पाडुकोणे, 3rd डेथ एनिवर्सरी जुलियाना लोबो कावूरू मँगलोरू, डॉक्टर कॉनराड फुटाडो मुंबई, तेरेसा पीटर मत्यास अत्तूरू, ATM सल्डाना आनी नेल्ली सल्डाना कंकनाडी मँगलोरू, 81 फर्स्ट बर्थ एनिवर्सरी आना रोजिन रोमियो डिसिल्वा सावंतवाडी, 14th डेथ एनिवर्सरी जॉन अलेक्स फर्नांडीस मरगांव गोवा. सस्नाचो विशय दी तांकां येसोम्या. निरंतर प्रकाश तांचेर फंगोदी समाधानीन ती विशय घेवन दी. आमेन. सरलेल्या समेस बोर तांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानीन विशय घेवन दी. आमेन. आमी दिमी घालया बोपोय सक्रामेंताचेर दीस घालून सगळे आमच्या गरजो ताका समर्पितना तुमी जेजू म्हजे लागीं तुज्या लागीं उलयता. विसरत गाये कावया पानो जीवच्या तानुल्या आवय तरी विसर पडा हांव तुका विसरसोना हांव तुका विसरसोना हांव तुका विसरसोना.
स्तुती तुझी गायता आमी तुरबेन आदार भक्ती उरबेन मना. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. ख्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आज आमी मरी सर्गा संसाराची राणी म्हणलें फेस्त आचरता. पवित्र सभेच्या सुरवेर थावनूच क्रिस्तवां मरयेच्या मानाक मागणी म्हणटले आनी तिका होगोळसोन गितां गायतले. सांवलुकाच्या वांजेलांत पयल्या आवसवारांत आमी वाचता, जाकोबाच्या घराण्याचेर सदांच राजवट चलोवच्या पुताची ती आवय जावन आसली म्हणून. पवित्र सभेच्या बरपांनी मरयेक रायांची आवय, सोम्याची आवय अशें उल्लेख केल्लें आसा. मरी देवाच्या कुशेक संपूर्ण खाल जाली आनी देखून तिका भुमी वैकुंठांत प्रत्येक जागो आसा. 1954 इसवेंत पापा पियुस 12व्यान मरी सर्गा संसाराची राणी म्हणलें फेस्त आचरसूंक ताकीद दिली. आनी आतां सायबिणीच्या फेस्ता उपरांतल्या त्यांत आमी मरी सर्गा संसाराची राणी म्हणलें फेस्त आचरता. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, मरी आमकां सोमेस्तांक तिच्या गोपांत घेवन दी आनी आमकां सांबाळून दी म्हणून ह्या मिताच्या बलिदानांत आमी मागया. आमची पथकां उडास करून देवा लागचें बोगसाणें आमी मागया आनी सांगता म्हणया, हांव पातकी सोरपत्योदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता, मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोवड अपराध. ह्या पासून भगवंत दान सांगवार मरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सम्या देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपत्योदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पथकां बोगसून सष्णच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, तुज्या पुताचे आवयक अंकवार मरयेक आमची आवय आनी राणी तुवें करून दिल्याय. ह्या तुज्या अपुरबायेच्या देण्या खातीर आमी तुका दिन वाचतां आनी तुवें तुज्या भुरग्यांक सर्गा राजांत तयार करून दवरलाय ती महिमा आमचे मायेर आनी हेचे विनवणेन आमी जोडूंक फावो म्हणून तुजे लागीं मागतां. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सष्णच्या सष्णा. आमेन. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. काळोखांत चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टीक पडलो. मरणाच्या सावळेच्या देशांत रावतेल्यांचेर एक उजवाड पांकलो.
तुवें तांचो आनंद वाडयलोय, तांचो संतोश सोडयलोय. लुवण्याच्या समायार संतोसतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना उल्हासतात, तशें ती तुजे मुखार आनंद भरीत जातात. कित्याक मिदियानाच्या दिसा तुवें केल्लें तशें तांचें बाराचें झू, तांच्या कांद्या वयलें लांकूड, तांचेर जुलूम करतल्यांचो दांडो तुवें मोडून उडयलोय. धरणीर जणजणतली सगळीं पायंतणां आनी रक्तांत उडवलेलीं वस्त्रां उलपण वेतेली आनी उज्याचो ग्रास जातेली. कित्याक एक बाळोक आमकां जल्मला, एक पूत आमकां दिला. ताच्या कांद्यार अधिकार घाला आनी ताका हें नांव दवरलां: विजमीत, बूद दिनार, पदवेदार देव, सासनाक बाप, सांतीचो कुवार. ताचो अधिकार वाडत वेतलो आनी ताच्या राज्यांत सदांकाल शांती आसतली. दाविदाच्या सिंहासनार बसून तो आपलें राज चलयतलो. आतां तावन नितेकाळी न्यायनितीन आनी प्रामाणीकपणान ते राज तो थीर करतलो आनी सांबाळतलो. दळबरांचो सरेस्पर आपल्या मोगाच्या बळान हें सगळें करतलो. देवाचें उतर, देवाचे उडोपकार. श्लोक. सर्वेस्पराच्या नांवाक जावं महिमा आतां आनी सदां सर्वदां. सर्वेस्पराच्या नांवाक जावं महिमा आतां आनी सदां सर्वदां. सर्वेस्पराच्या सेवकानो स्तुती करा. वय सर्वेस्पराच्या नांवाची स्तुती करा. सर्वेस्पराच्या नांवाक जावं महिमा आतां आनी सदां सर्वदां. श्लोक. सर्वेस्पराच्या नांवाक जावं महिमा आतां आनी सदां सर्वदां. उदेंती तावन आसताम ते पर्यंत सर्वेस्पराच्या नांवाक स्तुती जावं. सर जनांगा मदें तोच महान्नत, अंतराळा वयर गाजता ताची महिमा. श्लोक. सर्वेस्पराच्या नांवाक जावं महिमा आतां आनी सदां सर्वदां. सर्वेस्पर आमच्या देवा सारको कोण आसा? उसायर आपल्या सिंहासनार तो बसला, तरी सकला पळोवंक आपल्या उंच स्थानांतावन तो भागवता. वय सर्गा पृथ्वीचेर दिश्ट लावंक तो भागवता. श्लोक. सर्वेस्पराच्या नांवाक जावं महिमा आतां आनी सदां सर्वदां. कालत्यांक धुळींतली तो उखलता, दुबळ्या धाकट्यांक मेळ्यांतली तो वयर काडता. कुवारा बराबर तांकां जागो दिता. वय आपले परजेच्या कुवारा मदें तांकां बसयता. श्लोक. सर्वेस्पराच्या नांवाक जावं महिमा आतां आनी सदां सर्वदां. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. सदैव तूं आमकां मोरये. सर्वेस्परान आपणा कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हणून सतमानलेली तूं कितली बागी. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोबे असो. तुमचे सोबे असो. सालुखा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सम्या. 6व्या म्हयन्यांत देवान गब्रियल दुताक गलिलयाच्या नजरेत नांवाच्या एक शारांतले एका औंकवारीसरशी पाठयलो. हिका दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे नांवाच्या एक दादल्या लागीं करार जाल्लें. त्या औंकवारीचें नांव मोरी. देवदूत भितर सरन तिचे लागीं म्हणालो, नमान देवाच्या कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजे संगता आसा. ही उतरां आयकून मोरी सगळी शर्मेली आनी हो नमान कसलो जावयेत म्हूण आपणा इतल्याक चिंतूंक पडली.
तवळ देवदूतान तिका म्हळें, भिये नाका मोरये, देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. पळय, तूं गर्भेस जावन एक पुताक प्रसूत जातली, ताका तुवें जेजू म्हणून नांव दिवंक जाय. तो वर्तो जातलो आनी परमोन्नत असो पूत म्हणून ताका आपयतले. ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचें राज्य सर्वस्व देव ताका दितलो, आनी जाकोबाच्या संततीचेर सदांखाळ तो राजवट करतलो, आनी ताच्या राजवटकेक अंत आसना. पूण मोरी देवदूता लागीं म्हणाली, हें घडचें कशें? हांव आजुनी आंवकार. देवदूतान तिका जाप दिली, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमोन्नताची सकत तुजेर सावळी घालतली. देखून तुजे तावन जल्मोवच्या भुरग्याक भाग्यवंत देवाचो पूत म्हणटले. आनी पळय, तुजी संबंदीन एलिझाबेथ आपले म्हातारे प्रायर एक पुता गर्भेस जाल्या, आनी वांसडी म्हूण लेखलेलेक तिका हो 6वो म्हयनो, कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. तेदवा मोरयेन म्हळें, पळय, हांव सर्वेस्पराची साकर्ण, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं. तितल्यार देवदूत तिचे सरशिलो गेलो. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. शुभ तुझ्या उतरा वरवीं बुकसुपात आमची क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, तुमकां तुमच्या जिणेंत कोणी एका रायाक या राणयेक मेळोवंक अवकाश मेळ्ळा गी म्हाका मेळिल्लो 4 वर्सां पयलें. न्हय इंग्लंडाचे राणी क्वीन एलिझाबेथ तितली व्हडली महान राणी न्हय, बगार सादी राणी एक म्हाका मेळचो अवकाश मेळ्ळो. हांव 2 वर्सां पयलें गुजरातांत गोधरा म्हणल्या जाग्यार मिशनरी काम करन आसुल्लो, आनी म्हज्या वडिलांनी म्हाका लागशिल्ल्या एका गांवांत भारिया म्हणल्या गांवांत एक ल्हानशें इस्कल सुरू करीजे जे म्हणून आमकां आशा आसा. देखून तुमी वसा आनी खंय जागो मेळटा गी पळया म्हणून आमकां सांगलें. देखून हांव आनी आमच्या फिरगेचो एकलो मनीस, ताचें नांव राणा कमल म्हणून, तो नेपाली जावन आसुल्लो. ताका भारियाच्या रायाच्या कुटुंबाची वळख आसली. भारिया महाराज म्हणून ते राय आसुल्लो. राय देवादीन जाल्लो जाल्यार रायाची राणी आनीक आसली प्रायस्त जावन आसली. राणा कमलान म्हाका त्या राणयेची वळख करून दिवंक थंय आपोवन व्हेलें. तो राणा कमल राणयेच्या कुटुंबाचो जावन आसल्या वरवीं तो तिका नमस्कार करून तिच्या मुखारच ओमथें पडलो. हांव उबें रावन तिका नमस्कार म्हळें. सोबीत सुमार 75 वर्सांची स्त्री सोबीत दोवेंत एक कापड न्हेसोवन आयिल्ली. तिच्या गोमट्यांत कांय व्हडली सरपळी आनी कांय नातिल्ली. म्हाका पळोवन तिणेंय नमस्कार म्हळें. ते उपरांत आमकां बसोवंक सांगलें आनी आमकां च्या हाडून दिली तेच्या कामाच्या बायल मनशान. ती म्हणाली, हांव नेपाली गांवची. म्हज्या घोवान महाराजान म्हाका हांगा आयल्या उपरांत इंग्लीश शिकोवंक सुरू केलें. हांव इंग्लीश शिकोवन म्हज्या घोवा सांगता राया सांगता इंग्लंडाक गेली आनी थंय वचून हांवें इंग्लंडाच्या राणये सांगता जेवण केल्लें आसा म्हणून. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आज आमी आनी एका महान राणयेचें फेस्त आचरता. आमच्या माय राणयेचें फेस्त आमी आज आचरतना पवित्र सभेच्या बर्फांनी मोरयेक रायाची आवय, सोम्याची आवय ह्या उतरांनी उल्लेख केल्ले आसा. सांग ग्रेगोर सर्गा संवसाराच्या रायाची आवय आनी सगळ्या संवसाराच्या रायाक वागयल्ली अंकवार आवय म्हणून तिका आपयता.
पवित्र सभेच्या बापायांनी दिल्ले रुजवातेर होंदोन देवशास्त्री भगवंत अंकवार मरयेक सर्व रचनांची राणी आणि सर्व मनशांची पदवेदार सांभाळणार म्हणून तिका वळखतात. अंकवार मरयेक सा अल्फोन्स लिगरी म्हणतलो, अंकवार मरयेक रायांची आवयच्या स्थानाक उबारल्या देखून पवित्र सभा खरेंच तिका मान दिता आणि राणी म्हणलें वैभवीक बिरुद दिवन तिका गौरव दिता म्हणटा सा लिगोरी. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, मरी सर्व भागी जावन आसा. ती देवाक पळयता. तिच्या भावार्थाक सरी जावन ती देवाक वळखता. देवाचे खुशेक ती संपूर्ण खल जावन आसा. देवा थंय ती संतोष पावता. भुमी वैकुंठांत तिका प्रत्येक जागो आसा. ती राणी देखून हेर सर्व संतां प्रास ती संपूर्ण जावन आसा. मरयेच्या राणीपणाच्या दिसा, फेस्ताच्या दिसा भगवंत अंकवार मरयेच्या कातवणी खळजाक सगळ्या मनशा कुळाचें समर्पण आमी करया. संतोष बरितायच्या वरत्या दिसा काणीक घेवन आमी आयल्या बापा, ओपून दिता वरत्या मोगान तुका, स्वीकार तूं करये बापा, स्वीकार तूं करये बापा. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्वोपदेदार देवा बापाक मानता तसलें जाव म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकानी महिमे आमच्या नक्या पयस विचारावा सर्वस्पोर म्हणून घे. सर्वेश्वरा बापा, तुज्या पुतान खुर्सार तुका आपलें समर्पण करतना आमकां आपले आवयच्या गोपांत घाली. तेंचें समर्पण आतां तुका आमी भेटयतना जेजून आमकां दिल्ले माये वरवीं तुका मानता तसलें आमच्या जिविताचें बलिदान करूंक आमी पावो म्हणून विनम्र काळजान आमी मागतां. हे आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दीन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हणून वळखून आमी तुका दीन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. भगवंत अंकवार मरयेचो भक्तीन आमी आज उडास करता आनी तिचें दिनवनचें गीत गावन तुजे कणवलाय आमी वाखणता. शेकान शेक प्रतिमेचेर कितलीं वर्तीं तुजी विधमितां. सर्व काळें मनशा थंय कितले अपरिमीत तुजी दयालाय. तुजे ल्हानशीक साकरणीक काकुळतेन तुवें नदर घाली आनी असो सडवणदार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दळबार संतोशान तुका वाखणता सरगार. ताचे वाखणेचे आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवा. सगळीं तुका जय, सगळीं तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता
काज सर्गी तुका सर्गी तुका बापा करस तूं पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुसेन कस मरून ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेत घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची तेच परी जेवण जातच ताणें खालस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेत घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सश्णीक कराराचें हें रगत पतकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात भावार्थाचो घोट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी चडवणेची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत चलतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे ह्या साकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची तुमकां खुद कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसळीत मुखामोळ पळोवंक फोव कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अवंकार मरिये सर्गा संवसाराचे राणये संगती भगवंत धर्मदूत आनी सौर्क आनी तुका मानवल्यांत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत जुझे फर्नांड मेड्स येसुडीच्या मारतीर सांता भक्तां सांगाता सासनाच्या सुखांती आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र एकपुणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आतां आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राजन कई तुझे कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पथकां भोगोस आनी आमकां तालण्यान पडोवंक दिनाका. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवच काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सौर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी तुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे
तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी रातभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. तुमची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती. पळया देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें आमचे देवाचे म्हाका पवना म्हाका म्हज्यात्म्याक भलायकी मेळटली. तुका सेमच्या काळीजे यात्रेक मोगाळ सोम्या जेजुराया. ये तूं म्हज्या काळजांत धन्या. दादोस तूं कर येण्यान तुज्या. स्वागत स्वागत जेजू सोम्या. संतोषाना स्वागत करता. स्वादिकिस्ता प्रीत मोगाच्या. राव तूं काळजान प्रार्थुया. सुरेस्परा आमच्या बापा अंकवा मरयेचे राणीपण संभ्रमून ह्या जिनवासनाच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. ही आमची सर्गींची राणी आनी माय आमकां ह्या संवसारांत जेजुरायाचो पटलाव करूंक शिकोवन आनी मरणा उपरांत ससनाच्या जेवणांत वांटो घेवन संपूर्णायेन दुखेस्त जावंक आमकां व्हरूं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. वंदितांव वर्णितांव ये देव माये. भुरगीं सर तुजी आमी गितां गावू. हरसितांव बीन वाचतांव हांव क्वारी मरये. आज तुका भक्तीन उरपे नामान करूं. जिणयेच्या पयनार कश्टान वरा. माये तुजी मजत आमकां. मायतून देवाची माय तशेंच आमची. आयक माये दये